भावानू तुमकां सांगपा म्हणल्यार हे गोवा मायल्साचे अशें आसा, जेन्ना तुमी गाडी घेता पळय तेन्ना कळटलें कित्याक हांव मरे एक दुसऱ्या कडेन कामां आशिल्लो, कळ्ळें न्ही. जेन्ना दुसऱ्या कडेन कामां आशिल्लीं तेन्ना 10-15 हजार म्हयन्याक जोडटालो. आयज पळय हांव 40-50 हजार जोडटा. हे गोवा मायल्स एक अशी आसा की तुमी एक पार्टनर ते गोवा मायल्साक तुमी जर गाडी घेवन चलयता न्ही तेन्ना तुमकां कळटलें गोवा मायल्स कितें म्हणून, कळ्ळें न्ही. आयज आमी स्वताची गाडी घेवन स्वताचे ओनर जाले आसा, कळ्ळें न्ही. पूण तुमकां सांगपा म्हणल्यार न्ही गोवा मायल्स एक अशें आसा जेन्ना आयज म्हाजी बायल भुरगीं कितें मागता न्ही म्हाजें एक अशें आसा की फाल्यां हांव हाडून दिवपाक शकता. समजून घेयात तुमी मातशी, कळ्ळें न्ही. आयज एक 2,000 रुपया खर्च करता न्ही बायले भुरग्यांक जाल्यार म्हाका अशी कॅपेसिटी आसा की हांव फाल्यां जोडटलो आनी फाल्यां परत ते पयशे एकठांय करतलो म्हणून. तुमी समजून घेया गोवा मायल्स एक इतली बरी कंपनी कितें जायत जण भुरगे न्ही घरा कडेन आपल्या आवय बापायक केन्ना 1 रुपया दिवं नाशिल्लो. आयज सगल्यांनी गाडी घेवन आपल्या पात्रांव जावन आयज सगळे घरा कडेन आपल्या आवय बापायक ते आपल्या पोसपाक लागल्या. हेजे हेका लागून हांव सांगता गोवा मायल्स एक बरी बेस्ट एंड बेस्ट कंपनी. कोणू जावन फुडें सरा आनी गाडी घेवन तुमी पळय हितून एक जॉयनिंग जावन पळया तुमी एकदम बेस्ट ओन पात्रांव कोणाचे कुस्तार काय रावप ना काय ना, कळ्ळें न्ही. अशें सांगपा म्हणल्यार तुमकां जाय तेन्ना गोवा मायल्स एक अशें आसा तुमी खंयच्यानय गेले तुमकां भाडें ना तो भाडें दिवपाक शकता. कोणाक मागपाची गरज ना बाबा भाडें आसा काय म्हणून, समजलें. पळय हांव एक सांगपा म्हणल्यार इतली बरी कंपनी एक उत्कर्श सरान आमकां हाडून एक उबो केलो मनशाक. कित्याक हांव एक बारीक मनीस आशिल्लो सारको. आयज म्हाजे कडेन कॅपेसिटी आहा एक 20 लाखाची प्रॉपर्टी एक घेवपाक लागून. इतली बरी कंपनी जेन्ना कोण मनीस पळय मुखार सरल्या घेवपाक ते तुमी कांयच चिंतनासतना गाडी तुमी गोवा मायल्साक अटॅच करा आनी तुमी जेन्ना 2 पयशे जोडपा लागता पळय तेन्ना तुमकां कळटलें गोवा मायल्स म्हणल्यार कितें तें. हेज्या वयर हांव कांयच सांगपाक शकना बाबा. गोवा मायल्स इज व्हेरी गुड कंपनी.